बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 18 तारीख दीस मंगळार सध्याकाळसो 6 हप्तो. भारतांत आम्ही सा कुर्यकोस एलायस चावरा हाचे स्मरण आम्ही करता. तो कार्मलाइट्स ऑफ मेरी इमॅक्युलेट CMI हांचो स्थापक जावन आसा. तर आता आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमचो नियाळ आमी करया. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 6 वळी 5 तावन 8, 7वो अध्याय वळी 1 तावन 5, उपरांत 10वी वळ. चित दिवन हे देवाचें उतर आमी आयकुया. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. पृथ्वीचेर मनशाचें कोटेपण सोडून येतलें आनी ताच्या काळजांत कोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गोळानातलें म्हणून सर्वेस्परान पळयलें. आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो. सर्वेस्परान म्हळें, हांवें रचयल्ल्या मनशाक हांव पृथ्वे वयलो नाश करतलो. ताचे सोवें जानवरांक, जीवदाळींक आनी अंतराळच्या सुकण्यांकी नाश करतलो. ताका रचली म्हूण म्हाका सुरसुरे भोगतात. पूण नोये एकलो मात्र सर्वेस्पराक मानवलो. सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या सगळ्या कुटुंबाक घेवन तारवा भितर वच, कित्याक हे संततेंत तूं एकलो मात्र म्हज्या दोळ्या मुखार प्रामाणीक. शुद्ध मनजातीच्यो दादल्या बायल्यांच्यो 7 जोडयो तुजे संगी घे आनी अशुद्ध मनजातीची दादल्या बायलेची एक जोडी, अंतराळाच्या सुकण्याच्योय दादल्यो बायल्यांच्यो 7 जोडयो व्हर. हे पोरी सगळे पृथ्वीचेर तूं तांची संतत वांसयतलोय. कित्याक आनी 7 दिसांनी हांव 40 दीस आनी 40 राती पृथ्वीचेर पावस धाडटलो. हांवें रचयल्ल्यो सौर प्राणी हांव पृथ्वे वयले नाश करतलो. सर्वेस्परान फर्मायलें, तें सगळें नोयेन केलें. 7 दीस समतस पृथ्वेचेर आवराचें उदक आयलें. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. एक घडी जे कितें आमी आयकलें तें आमच्या मोतींत पिंतरावया. भाऊनो आनी भयणीनो, आज आमी नोयेच्या काळार आयिल्ल्या बुडतुकला विशयंत नियाळते आसा. आनी ही एक काणी आनी जायती लिसांवां आमच्या नियाळाक आसात. देवान हर एक संगत रचलेल्या उपरांत ताका ती संतोष दिवंक लागली आनी देव म्हणालो, बरें आसा, इट्स गूड. आनी ह्या सृश्टेचें उत्तीम सृश्टी कशें मनशाक रचलेलो ताणें आनी तें ताका भोव बरें दिसलें. पूण आज बारीच दुखाची गजाल आमकां वाचूंक मेळटा. ती कितें म्हळ्यार मनशाक आपणे रचलो न्ही म्हूण सर्वेस्परार सुरसुरलो. कसली एक दुखाची गजाल पळया.
हांवें अशें कोरी नजो आसलें न्ही, हांवें अशें कर न व्हडली एक चूक केली. आमी आमच्या चलत्या जिवितांत अशें म्हणचें आसा, चे हांवें ताका सांगूं नजो आसलें, ताका आपय नजो आसलें, आपोवन चूक केली न्ही, ताका सांगून चूक केली न्ही. आनी हांगा देव म्हणटा, चे हांवें मनशाक रोसून एक चूक केली न्ही, तो सुरसुरलो. देव सुरसुरलो मगाळ भावांनो आनी भयणींनो. आपणाच्याच सारक्यान आनी सुरूपायेन रचलेलो मनीस आज कितें जाला पळया, ताच्या काळजांत कोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गळनातलें. भावांनो आनी भयणींनो, देव म्हळ्यार खंयी एकडे आसचो मनीस न्ही तो. देव एक बापय सारको. कशें एक भुरगें आपणाच्या वायट साली वरवीं, आपणे दाखोवच्या अविधेयपणा वरवीं बापायचें मन दुखयता की, तशेंच आमी देवाक अविधेय जावन चल्ल्या जाल्यार ताका तें दुखता. कशें हांगासर देव म्हणालो की मनशाक रोसून हांवें चूक केली, तशेंच आमचे आवय बापूय म्हणूंक शकतात केन्ना आमी तांकां विरोध जावन चल्लेल्या वेळार. म्हणटना मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, केन्ना आमी पातक करता तेन्ना तें आमच्या बापाक दुखता. त्या देखून तें खंयचेय पातक जावं दी, तें आमच्या सर्गींच्या बापाक दुखता. जे म्हज्या पुतान म्हज्या धुवेन अशें केलें न्ही, हांवें इतलो मोग केल्लो, हांवें इतलें ताका दिल्लें, इतलें आसूनय ताणें अशें केलें न्ही. पयलें लिसांव आज आमी शिकोवंक जाय मुखार भावांनो आनी भयणींनो, आमी करचें हर एक पातक देवाक दुखयता. तशें जायना मुखार भावांनो आनी भयणींनो. आमी म्हणटा न्ही केदींकच तुज्या आवय बापायच्या दोळ्यांत दुकां हाडिनाका म्हूण. तशेंच आमच्या सर्गींच्या बापाक, कित्याक तो आमचो बाप, तो आमचो बाप. आतां पळया, देव एक कडच्यान मनशाक रोसलो न्ही म्हूण सुरसुरता, आनी एक कडच्यान तो नोयेक पळोवन संतोसता. पवित्र पुस्तकाचें उतर म्हणटा, नोये एकलो मात्र सर्वेस्पराक मानवलो. एक कडच्यान मनशाचें खोटेपण पळोवन देव बेजार पावता, देव सुरसुरता, आनी एक कडच्यान देव नोयेचें बरेंपण पळोवन संतोसता. भावांनो आनी भयणींनो, हांगासर आमी समजून घेवंक जाय की देव हर एक पळयता. देवा तावन कितेंच लिपोवन दवरूंक जायना. हेब्रेवकारांक बरयलेलें पत्र अध्याय 4 आनी 13वी वळ अशी म्हणटा की, सगळे सृश्टेंत देवाचे दृश्टी भायर लिपोवन आसलेले कांयच ना. सगळें ताचे हुजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा. पण ह्या सगळ्या संवसारांत इतलें खोटेपण आसलें आनी त्या सगळ्या संवसाराच्या मनशा मध्ये एकलो नितीवंत आसलो, तरी देवाक तें दिसलें. कशें मनशान केल्लें हर एक पातक देवाक दिसलें गे, तशेंच एका मनशाचें बरेंपणय ताका दिसलें. त्या देखून मुखार भावांनो आनी भयणींनो, सक्कडी तशें करतात, त्या देखून हांवय तशें करता म्हळ्यार जायना.
सक्कडी पातक करतात, हांवें एकल्यान कित्याक, हांवूय पातक करता. सक्कडी लॉन्स घेतात, हांवूय लॉन्स घेता. सक्कड टॅक्स बांदिनात, हांवूय बांदिना. ना, हांवें एकल्यान बरेपण आदारलें जाल्यार तें देव पळयता. कशें म्हजें पातक ताच्या दोळ्यांत हांव चुकोवन वचना गे, तशेंच म्हजें बरेपण. कशें हांवें आदारची वायट करणी देवाच्या सीसी कॅमेरात हांव चुकोवंक जायना गे, तशेंच म्हजी बरी करणी. त्या देखून जेजून म्हणलें पळया, म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक दिल्यार ताचें इनाम तुमकां सुकोच येना. शेळें उदक दिलें जाल्यार ताचें इनाम आमकां सुकचें ना. सगळे संवसारार खोटेपण भरिल्लें, पूण नोये एकलो मात्र देवाक मान वल्लो जियेतलो आनी देवाक तें बरें दिसलें आनी देवान तें पळयलें आनी देवान ताका इनाम दिलें. इतिहासाचें पुस्तक, दुसरें पुस्तक, अध्याय 16 ओळ 9 म्हणटा पळया, आपल्या सगळ्या काळजान सर्वेस्पराक विश्वासी रावतेल्यांक आदार दिवचे खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट गुंडायता. कितले एक उत्तेजनाचे उतर पळया. आपल्या सगळ्या काळजान सर्वेस्पराक विश्वासी रावतेल्यांक आधार दिवचे खातीर तो सगळ्या संवसाराचेर आपली दिश्ट गुंडायता. तो सोदून आसा कोण खंय बरो मनीस आसा गे म्हूण, आनी ताका तो इनाम दिता. तिसरे लिसांव मगाळ भावनाने बिडनो, देव नव्यान जिवीत जिवंक एक अवकाश दिता. वान एका उतरान सांगचें जाल्यार देव सदांय आमकां एक सेकंड चान्स दिता. पळया, एग्जामांत फेल जाल्यार आनी एक एग्जाम बरोवन ती पास करी येता, वय गे न्ही. तशेंच आमच्या जिवितांत आमी चुकलें जाल्यार आमकां सेकंड चान्स देव दिता. कित्या? तो काकुळदार. ताणें सगळ्या सृश्टेक नाश करूंक येवजिलें वय. कित्या? पातक केल्ल्याक शिक्षा फावो, पूण ती सूख वळखून घेवंक तो एक अवकाश दिता. तशेंच हांगा घडलें आनी हें हाच्या पयलीं घडलां, हाच्या उपरांतय घडतलें. आदावन पातक केलें, देवान ताची परिक्षा केली, पूण आदावन सूख केल्ल्या वेळार देव सोदून आयलो आनी विचारी लागलो, आदावान तूं खंय आसाय? आनी हांवें तुमकां सांगलें, ताणें खंय आसा म्हणून खंयच्या रुकामळान बसला म्हणून विचारलेलें न्ही. पगार तूं म्हजे तावन कितले पयस पावलाय? आदावान तूं फाटी ये, तूं म्हाका जाय, तूं फाटी ये. ताणें ताका एक अवकाश दिलो आपणाची सूख वळखून घेवंक. मात्र न्ही उपरांत ताणें विचारलें, आदावा तुवें कितें केलें? हांवें तुका त्या रुखाचें फळ खावंक नजो म्हणलें, तुवें केलें गी? पण देवाक गोत्त आसलें ताणें केलां म्हूण. पूण परत्यान देव विचारता ताका, तुवें फळ म्हणी केलें गी? म्हणजे आनी एक अवकाश दिता. वय देवा, हांवें तुवें खाय नजो म्हूण सांगलेल्या रुखाचें फळ केलां, म्हाका बक्षी, आय एम सॉरी म्हूण सांगूंक देव एक इनडिरेक्ट जावन अवकाश दिता. पूण आदांक तें कळना. वादांक आपणची चूक वळखून घेवंक नाका. तो म्हणटा, तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका नाडलें. देवाकच चुकीदार करता. एवेन सूख आदारली आनी देवान येवन एवेकी सारलें, कितें केलें तुवें? एवू सूख वळखूंक तयार नातली. सैतानान म्हाका नाडलें, सोरपान म्हाका नाडलें म्हणाली. एवेक ताणें अवकाश दिलो, आदावाक ताणें अवकाश दिलो, पूण सोरपाक अवकाश दिवना. ताका तक्षण ताणें सिराप घालो. आनी कालच्या दिसा आमी कायन आनी आबेला विशयी समजून घेतलें. आनी कायनान आबेलाक जिवेची मारल्या वेळारय देव येवन म्हणा लागलो, कायना तुजो भाव खंय आसा?
अळे रागार जायनाका, पातक तुझ्या बागलार येवन राखून रावला, तुका गिळूंक, तुजो नाश करूंक. पळया, देवान थंयसरी ताका एक अवकाश दिलो. आनी अशेंच मुगाळ पळोवन न्ही बडिनो, आमकांय देव सेकंड चान्स दिता. तो जावन आसा देवाचो मोग, ती जावन आसा देवाची काकूळट. सो ते लिसांव मुगाळ पळोवन न्ही बडिनो, देवाच्यो वाटो आमकां समजूंक जायनात. खंडीत जावन ह्या म्हाताऱ्या प्रायेर तूं एक थारू बांद म्हणटाना नोयेक खंडीत आजापसाल आसतलें, आजापसाल आसतलें. ते सगळ्या संवसारार आवरू धाडटा म्हळ्यार कसली एक भिरांकूळ शिक्षा पळया. 500 वर्साच्या की चड प्राय नोयेची. आनी मातर न्ही नोयेक हे विशेष दिसलें जावं पुरो, ताका समजूंक ना जावं पुरो, पूण कितें केलें, देवान सांगलेले परी ताणें केलें. थोडे फावटी म्हाका भोव न्ही बडिनो, देव कितें सांगता वा आमकां कितें उगडापण जाता तें आमच्यान समजूंक जायना. आनी जायते फावटी आमच्या राजावाक तें विरोध वेता. राजाव म्हळ्यार रिजनींग. मनशा चिंतपान आमी समजून घेतलें जाल्यार तें एक पिशेंपण जाता, पिशेंपण जाता. ह्या प्रायेर तुवें थारू बांदचें आनी सगळ्यांनी पावस येता काय, सगळ्यांनी पावस येवन बुट तुगोल येता काय, आनी तुजें एक थारू उरोंक आसा गी, आनी ह्या प्रायर हें अशें बांदूंक साध्य आसा गी, हाका खर्च कोणचो, पयशे कोण दिता. जायतीं सवालां नोयेच्या मोतींत आयल्यान कोण ना. मुगाळ भाऊ न्ही बडिनो, देवाक मात्र सगळें पिक्चर कळीत आसलें. सगळें पिक्चर म्हळ्यार बिगर पिक्चर. पळय, आमी एका दोळ्यान पळयता आनी एका मोतींत वा मेंदवांत आलोचन करता, पूण तशें न्ही. देवाक सकट संगती कळीत आसात, आमकां सकट संगती कळीत नात. आनी त्या देखून सर्व संगती कळीत आसच्या देवान आमकां तशें कर अशें कर म्हणटाना आमी तें करचेंच बरें. कितें म्हळ्यार इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 50 अध्याय वळी 8 आनी 9 तावन देव म्हणटा, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही. जितले मोळाब पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात, आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना प्रास वयर. आनी जेरेमिया प्रवादे मुखांतर वचू देव म्हणटा, तुमच्या बऱ्यांक पडची योजना म्हजे थंय आसात. तुमकां तें समजना जावं पुरो, पूण हांव तुमचो मोगाळ बाप. तुमी नास जायचे म्हूण चिंतिना, तुमी माती खावन वचचे म्हूण चिंतिना, बगार तुमच्या बऱ्याक पडची योजना आसात. त्या देखून ती योजना आमी पात्योवन थोडे फावटी आमकां तें सोमा म्हूण दिसना जाल्यार देवाचेर विश्वासून चलता जाल्यार आमी जागी बागी. पंचवेली सावमुगाळ भवन न्ही बडिनो, पळया, संवसारांत इतलें खोटेपण आसलें, पृथ्वीचेर मनशाचें खोटेपण सोडूनच येतालें. आनी आमच्या बोवारी पळयल्यार तसलेंच चिंता आमच्या मोतींक येता कोण ना. आनी तांच्या काळजांत खोटी चिंतनाचे वाय हेर कितेंच गोळानातलें. उठल्यार खोटी चिंतना, बसल्यार खोटी चिंतना. पयले ऍड येताले पळया, ड्रिंक कोकोकोला, स्लीप कोकोकोला, हरएकी कोकोकोला. तशेंच हे उठतानाय खोटी चिंतना, न्हिदतानाय खोटी चिंतना, हरएक खोटी चिंतना.
पूण तितलें खोटेपण आसल्यार मगाळ भाऊन आनी भयणीनो, नोये देवा सांगात आसलो. देवाक मानवता तसलें जिवीत तो जियेतालो. हाचे की पयले आनी एक व्यक्ती आसा, एनोक म्हूण, आनी तोय देवा सांगात आसलो. आदाव कायन हे दोग मनीस देवसरा सांगात आसले जाल्यार एनोक आनी नोये देवा सांगात आसले. तरी करून मुखार भाऊन आनी भयणीनो, सगळो संसार पिशेपण आदारता जाल्यार, सगळो संसार देव ना म्हूण सांगता जाल्यार, सगळो संसार सैताना फाटल्यान वेता जाल्यार, सगळो संसार पयशां फाटल्यान, पदवे फाटल्यान, अधिकारा फाटल्यान, पब्लिसिटी फाटल्यान, नांवा फाटल्यान धांवता जाल्यार हांवें आनी तुवें देवा फाटल्यान वचोंक साध्य आसा. त्या देखून आमी कोणाचो फाटलाव करीचे, न्हय सैतानाचो, न्हय पयशांचो, न्हय अधिकाराचो, बगार देवाचो. आनी नोयेन देवान सांगलेले भाशेन केलें आनी देवान ताका इनाम दिलें. तर मुखार भाऊन आनी भयणीनो, अपुरबायची लिसांवां आमच्या जिविताक आसात, उत्तेजनाची, भरवशाची आनी प्रेरणाची. ही लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. देवान नोयेक जागयलें आनी नोये देवाचें उतर आयकून ताणें सांगलेल्या प्रमाणे ताणें केलें. देवाचें उतर सदांच आमचे लागीं उलयता. बायबल वाचतना प्रत्येक जावन ह्या नियाळा मुखांतर, आनी तेन्ना तो कितें सांगता तें आमी गंभीर जावन घेवचें आनी त्या प्रमाणे जियोवचें. कितेंच आमकां पळोवन देवान सुरसुरचें नाका. हर एक दिसाचें काम जातच देवान तें पळयलें आनी देवाक तें बरें दिसलें. मनशाक रचलेल्या उपरांतय देवाक बरें दिसलें. त्या देखून हर एका सकाळीं उठतना आमचो दीस देवा संगी सुरू करया आनी दीस अखेर करता आसतना आमकांच आमी विचारया, आज हांवें केल्लें, आज हांवें उलयल्लें, आज हांवें फॉरवर्ड केल्लें, आज हांवें मॅसेज वाचल्ली, आज हांव गेल्लो जागो देवाक बरें दिसलां गी. देव म्हाका पळोवन शाबास म्हणटलो गी वा सुरसुरतलो. जे तुवें थंय आज वचूनच आसलें, तुवें तशें उलयनूच आसलें, तुवें तो शब्द वापरिनूच आसलो, तुवें हांगा येनूच आसलें, अशें देव म्हणत गी. देवा संगी मेटां काडया आनी अशें ताच्या जैतान भाग घेवया. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक नावाडा. महिमा आनी पदवी ताची एकल्याचीच म्हूण हरशिया. ताच्या नांवाक फावो ती महिमा दिया. ताचे पवित्र सदरे मुखार प्रणिपात करा. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पोराचो ताळो उदका वयल्यान घसता. उदका राशीचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पोराचो ताळो निजाकी गणगणीत वय गंभीरयेन घसता ताचो ताळो. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. महिमेचो देव गणगणता. ताच्या मंदिरांत सगळ्यांचो हो एकच नाद घसता महिमा. सर्वेस्परान दर्या सागरा वयर आपलें सिंहासन मांडलां. सिस्नाक राजा कसो सर्वेस्पोर सिंहासनार बसला. सर्वेस्पोर आपले परजेक शांतीचो आशिर्वाद दिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर जॅक्सन क्रास्ता कर्मेलीत, डॅन सायमन डिसोजा किन्निकोडी मंगळूर टावन, एल्सी फर्नांडीस बेंगलोर टावन, लिनेट सिक्वेरा ओर्लेम मुंबई टावन, मार्टिना मॉरिस बिजेई आतां दुबय टावन, रायन पिरेरा साकिनाका मुंबई टावन, क्लेरिसा डिलिमा मीरा रोड मुंबई टावन, जोविन डिसोजा कुवेट टावन, एंडसन लोबो पुच्चेमोगरो मंगळूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच गॉर्डन आनी तानिशा कुवेट टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर मुखेल मार्ग मेन मार्ग कॉन्क्रीट करचे खातीर खणून घाला. त्या देखून जे कोण पुणशेताक येतात तुमी इल्लेशे मुखार वचून थंय एक फ्लायओव्हर आसा ताच्या पोंदल्यान येवन यू टर्न घेवन पुणशेताक आनी एका वाटेंतल्यान भितर येवंक साध्य आसा. हें तुमी मोतीन दवरचें. देव बरें.